हां करंट ही वायर सुटिल्ली आशिल्ली ये वायर लगा उसको गेट को वायर लगा ना और हे लायटीचे कनेक्शन भितरल्यान वायर आयिल्ली आनी वायर ही गेटीक आशिल्ली ही गेट ही गेटी टच आशिल्ल्यान ताका शॉक आयला अशें म्हण ह्या भुरग्यांनी म्हायती दिल्या। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीच्या एक माडीचो म्हणटा हाका उत्तर प्रदेशाची काही फॅमिली येवन हांगा गोंयान सेटल जाल्ली आनीक रातची 9 सुमार सूरज राजपूत वर्सा 21 हो भितर खंय जेवलो आनी जेवतरीक जेन्ना भायर सरतालो तेन्ना लायटीची वायर ह्या गेटीक टच जाल्ली आशिल्ली ती ताका कळ्ळी ना। जेन्ना तो गेट ओपन करपाक सोदतालो तेन्ना तेज्या गेटीक हांगा हात लागलो आनी ताका करंट लागलो मोठ्या प्रमाणात शॉक लागली आनी तो हांगाच पडलो। हांगाच पडटरीक ताका जाग्यार मरण आयलें। त्यानंतर ही कंप्लेंट काणकोण पुलीस स्टेशनाचेर गेली आनी काणकोण पुलीस स्टेशनाचे PI श्री हरीश रावत देसाय आनी तांच्या टिमीन हांगा येवन भेट दिली तेन्ना पयलीं ताची डेथ जाल्ली आनी तो हांगा पडिल्लो आशिल्लो। त्यानंतर ताका रितसर पंचनामा करून पोस्टमॉर्टमा खातीर मडगांव धाडिल्लें आसा। ही जेन्ना दुर्घटना घडली तेन्ना गांवांत एक हळहळ जाली। खरें म्हटल्यार लायटीची जी कनेक्शनां ह्याच्यान त्याच्यान दितात तेन्ना कोणाक खबर उरना आनी हे खंयच्यान तरी कनेक्शनां दितात आनी तसो तो प्रकार घडलो असो दिसता कारण खंयच्यान ही बारीक वायर जी आसा ती हांगच्यान सोडली गेली आनी हांगा केन्ना तरी ती टच जाली आनी त्या टायमार ताका शॉक येवन ताका मरण आयिल्लें आसा। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण।